देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक लोक हारी हारीने जेजू लागीं आयलो. न्ही तांच्या आत्म्याच्या गरजां पसोत बगर तांच्या कुडीच्या गरजां पसोत तांच्या भलायके पसोत आनी तांकां कितें सकट संवसारान जाय आहलें त्या गरजे पसोत जेजू लागीं आयलो जाल्यार जेजूक तांची पिरमूत दिसली. वय हर एका मनशाचे बाचावी हर एकल्यान बाचाव जायचे साल्वासांव जोडीचे म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो जाल्यार लोकांक हे समजुना जाल्यार जेजू तांची बिरमोत पावता सुरसुरता पातकाक वळख जावन मनीस मरता जाल्यार जेजू एका मनशा विशांत ताच्या साल्वासा विशांत तो चिंता. वय भाव भयणीनो, आमकांच आमी पळयल्यार जर तर एक व्यक्ती आमचो फायदो उठोवंक वा आमचे ते आसले मात्र आशेवन येता जाल्यार जर तर आमचो मोग करिना जाल्यार आमकां तें कळटा आनी तवळ परत परत येताना आमकां बिरमोत तांची पावोवंक जायना. आमकां तांचे सुरसुरे बोगानात बगर आमकां राग येता दुस्मानकाय वाडटा. पूण जेजू क्रिस्ताक हर एका मनशाचे अंतस्करण कळीत आसलें. हर एका मनशान कितें आशेवन थंय आयला कितें तांकां थंयसर आशा जावन आसा कुडीची गरज मात्र म्हणून ताका कळल्यार जेजू बरी बिरमोत पावसो जेजू बरी सुरसुरे बोगसो कोणी ह्या संवसारांत ना भाव भयणीनो. थंयसर आयिल्ल्या लोकां हर एकल्या की ताणें गूण केले मात्र न्ही तांच्या पोटाच्या बुकेची ताणें बिरमोत पावोवन तांकां जाय आहलें खाण 5 उंडे आनी 2 मसल्यो हर एकल्यांक वांटून दिवचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, आज हांगासर आमकां कितें पळोवंक मेळटा मनशाक रसच्या पयलेंच 5 दीस मनशाक कितें गरज आसली ती सगळी जेजू क्रिस्तान थंयसर सगळें रचलें. ताच्या उपरांत 6व्या दिसा मनशाक रचलो ताच्या कुडीक कितें जाय तें सगळें रचलें. तशेंच भाव भयणीनो, आमच्या आत्म्या विशांती देव इतली पर्वा करता की मनीस पाताक आदारता आदावंक रचल्या उपरांत मनीस पाताक आदारता म्हणून देवाक कळीत आसलें कित्याक तोच आरंभ तोच अंत जावन आसा जाल्यार संवसाराच्या स्थापने आदींच कुडीच्या विशांत चिंतचो जेजू क्रिस्त आत्म्या विशांत चिंतिना गाय खंडीत बापान आमच्या आत्म्याच्या रक्षणा विशांती आत्म्याच्या साल्वासावा विशांत चिंतले आनी संवसाराच्या स्थापने आदींच एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1:3 आनी थंयसर सांगल्या बरी संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्त थंय आमकां निर्दोशी निश्कळंक जावन विंचून काडल्यात आनी जेजू क्रिस्ताक एक कूड दिली कित्याक म्हळ्यार खंयची बलिदानांत बापाक मेसवनात बगर एका नितीवन मनशाचे म्हळ्यार ती एक कूड जोडन बापाची कुशी करूंक म्हळ्यार मरण अनुभव करूंक जेजू क्रिस्त संवसाराच्या स्थापने दिनच तयार जालो. तर भाव भयणीनो, आमच्या कुडीच्या गरजां विशांत देव आमकां हर एका दिसा पावता तर आमच्या आत्म्याची गरज कितें जावन आसा म्हणून समजून आमी आज जेजू लागीं येवया. कित्याक म्हळ्यार उतरांची गरज आमकां आसा आनी उतार शुभ वार्ता आमकां सस्नीक जिविताक व्हरून पावयता. ह्या संवसाराच्या कुडीचें कितेंय जोडलां जाल्यार तें क्षणीक एक ना एक दीस नास जाता पूण जें कितें जेजू थावन आमी जोडटा तें सस्नीक जिवीत तें शाश्वत जावन आसा. आमेन.